He has to take the assistance of the police and the department. It is everywhere, wherever there are, even if you go Fatar Park, Jatra, everywhere. Sir, I would differ from this point. The organizers cannot provide a CCTV because CCTV was not a concept all these years. We have been celebrating the Sapta for 126 years. It's only नाही नाही आयची मिटींग जी घेतल्याने तातूंत जवळ सगळे इश्यू कवर झाल्या कितें आसा ऑल डिपार्टमेंट MLA सगळे आमचे बरोबर सदांच आसता म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन चीफ ऑफिसर सदांच आसता आनी सदांच तांचे आमकां भरपूर सहकार्य मेळिल्लें आहा ताका लागून हो सक्सेसफूल जाता. ह्या वर्सा ताजे पेक्षा बरें जावंक शकता. त्या जे कितें त्रुटी लास्ट इयर आशिल्ल्यो त्यो ओवरकम करून ह्या वर्सा आमी ताजे पेक्षा बरें करतले अशे प्रमाणे सगळ्यांनी आमचे आमदार दाजी साळकार बाकीचे सगळ्यांनी आमकां अश्युरन्स दिला आणि आमच्या सायडीन सप्ता कमिटीच्या तर्फे आमी सगळे सहकार दितले आणि ताका हातभार लायतले. अशी मिटींग आतां ही जाल्यार पयली मिटींग जाली अश्यो आनीक मिटिंगो जातल्यो वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटा बरोबर. मागीर कलेक्टर SP बी तांचे बरोबर मिटींग जातली. गेल्या वर्सा पासून ताणें सेक्युरिटी हाजेर बरो स्ट्रेस दिल्लो आनी तो खरोखरूच बरो केल्लो. ह्या वर्सा ताजेर कितें इम्प्रुवमेंट करूंक मेळटा आनी इम्प्रुवमेंट करतले आनी म्हाका दिसता सगळें वेवस्थीत जातलें वर्सा पण कांय भिवपाची गरज ना. गेल्या वर्सा पासून Sir, especially for the municipality CEO officer, most of the shops owners, like आयच्या मिटिंगेन सगळे स्टेक होल्डर्स आशिल्ले सगळे डिपार्टमेंट्स आशिल्ले बट आमचो पुलिसेचो मेन कन्सर्न म्हळ्यार सेक्युरिटी कन्सर्न्स. सो गेल्या वर्सा बरी अरेंजमेंट जाल्ली. सो हांवें पयलीं तांकां सगळ्यांक म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन टेंपल कमिटी आनीक बाकी सगळे जे आमचे हितून गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा तांकां रिक्वेस्ट केल्ली की एटलिस्ट गेल्या वर्सा जाल्ली इफ नॉट बेटर ती तरी मेंटेन जावची. गेल्या वर्सा बरी अरेंजमेंट जाल्ली. आमी आमचें सजेशन एक्सपेक्टेशन आसा की ते आनीक एज फार एज CCTV कॅमेराज स्पिकर्स पब्लीक एड्रेसींग सिस्टम आनीक वॉच टावर्स बी आनीक सुदारची अशी आमची एक्सपेक्टेशन आशिल्ली. बट कितें आसा ड्यू टू कॉस्ट हे फायनान्स कन्स्ट्रेंट बी आसा तितले प्रोवायड करपाक तांकां सगळेंच पॉसिबल ना आमच्या रिक्वायरमेंटा प्रमाणे. बट आय हॅव सीन बाकी कडेन कशें जाता असल्या मेगा इव्हेंटान अरेंजमेंट्स तेच्या पेक्षा खूब बरी अरेंजमेंट वास्कोन जाता. सगळे प्लॅन्ड आसता आनी बरे तरेचे अरेंजमेंट जाता. पुलीस अरेंजमेंटूय सारके आसता. सो आमचे जे सेक्युरिटी रिलेटेड जे इश्यूज आशिल्ले ट्राफीक PI आशिल्लो ताणें आपलो ट्राफीक प्लॅन कितें आहा तो एक्सप्लेन केलो. पार्किंग जे अरेंजमेंट्स कशी आसतली तिवूय आमी एक्सप्लेन केला. डायवर्जन कशें आसतलें आनीक टेंपलान आमची क्रावड कंट्रोल करपाक क्रावड मॅनेज करपाक कशें करपाक जाय तेवूय आमी सांगलें. आनीक मागीर वॉलंटियर्स तांचे कडल्यान आमचें कितें एक्सपेक्टेशन आसा आमी थोडे सुचना दिल्या सजेशन्स दिल्या. तेंच्यांनी सांगलां आमकां ते बरे भाशेन कॉपरेट करतले आनी आमी दिल्ल्या इन्स्ट्रक्शनाचेर ते तशें त्या हेजेन करतले. सो दॅट पयलींचे सुरवातीचे 2 दिवस तरी ऑल द टायम वॉलंटियर्स अवेलेबल आसतले जे पब्लिका कडेन आमचे असिस्टन्स घेवन इंटरेक्शन करतले. ते एन्श्योर करपा खातीर आमचे जे सुचना दिल्यात आमचे जे रिक्वेस्ट केल्यात ते तेंच्यांनी फॉलो करता अशें आमकां आश्वासन दिलें. सर वॉच टावर्स आसतले जावं CCTV आनी त्या भायर हेचेर कशें तुमी आमचे पब्लीक आमचे सॉरी पुलीस डेप्लॉयमेंट आसतले. आमी IRBचे जे वर्साक करतात ते तशे डेप्लॉयमेंट आसतले. स्ट्रेटेजीक पॉयंट्स आमचे कडेन ऑलरेडी ब्लू प्रिंट आसा ताजो हे आमचो कसो प्लॅन आसा स्कीम आमची ड्रॉ करतात. प्लस लयराई देवीचे एक अनटुवर्ड इन्सिडंट जाल्लो तेज्या नंतर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कलेक्टरांनी एक SOP ड्रॉ केल्ली आसा. ती SOP सगळ्या डिपार्टमेंट्स स्टेक होल्डर्स ताका एप्लिकेबल आसा. जो पुलिसेचो रोल तितून डिफायन केल्लो आसा तशें आमी फॉलो करतले. आनी आमचे अरेंजमेंट आमच्या सायडीन आमी जाता तितली बरे तरेन करपाचे आमी प्रयत्न करता. अशें आयकूंक गेलें की प्लास्टीक आनी बाकीचे एनफोर्समेंट फायन्स आनी तेचेरूय तुमी ध्यान दितले तेरूय काय ऑफकोर्स ते आमकां फायन करपाचे ते पावर्स आसात आमचे. हांवें तेय आमच्या स्किमीन इनवॉल्व केला की आमचे पुलीस थंय ड्युरींग ती फेरी आसता सप्ताची थंय करून जे परमिसिबल ना ताच्या चड मायक्रोनाची कमी मायक्रोनाची जे प्लास्टीक यूज करतले वीच इज एनवायरमेंट हॅजार्डस.
सो ताजेचेर आमचो एक ड्रायव्ह आसतलो कंटिन्यू जे बिजी डेज आसतले सप्ताहाचेर त्या दिवसांनी आनी वी वील एन्श्योर एनफोर्समेंट. दामबाबाच्या भक्तीन सामकें इतलें हें आसता की एकदां सगळ्यांकूच एका टायमारूच भितर वचपाक जाय. सो ते कशें मॅनेज खरें म्हटल्यार खरें इतली सुंदर मिटींग घडोवन हाडली ही आमचो MLA वास्कोचो दाजी साळकार हाणें आज जे इतलें सुंदर आमकां सप्ताक करपाची जी सवलत दिली, कशें कशें करप, कशी ही सप्तकाची तयारी करप ही आयज दाजी साळकारान हें सगळें आपूण स्वता इनवॉल्व जावन आज ही सप्तकाची सगळी मिनीट म्हणजे ऑफिसर जे आसले गव्हर्मेंट ऑफिसर तांकां सगळ्यांक सजेशन दिलां कशें तुमी काम करपाचें, कशें सप्तकाची वेवस्था करप हें ताणें आयज सगळ्यांक समजून दिलां. आनी असो सप्तक आमी पयलेच फावट ताणें म्हटल्या त्या प्रमाणे बरो घडघडीत करपाचो आमचो विचार आसा, बरे गायक हाडपाचो विचार आसा. त्या खातीर ह्या वर्सा हांव सगळ्यांक अशें विनंती करता म्हणजे आख्ख्या गोंयच्या लोकांक सगळ्यांनी सप्तकाची येवन देव दामोदराचें दर्शन घेवचें आनी वर्ष पद्दती पेक्षा मातसो तेज्याहून बरो असो सप्तक आमी करपाक आमी ही तयारी केली. आमचे आराध्य दैवत दामबाब हाजे दामोदर भजनी सप्ताक हो आतां 18 आनी 19 तारखेर जाता आनी ताच्या खातीर तयारी खातीर सगळें एडमिनिस्ट्रेशन तांकां आपोवप जावं पुलीस जाले, फायर जाले, उदक, लायट, हे सगळ्यांक आपोवन एक मिटींग आमी जनरली वर्सान वर्स ही सप्ता पयलीं घेतात म्हणजे फॉर द स्मूथ फ्लो म्हणजे त्या सप्ताच्या टायमार कांय प्रॉब्लेम जावचो न्ही जाल्यार सप्ता हो स्मूथली जावचो. जे भावीक थंयच्यान गोंयभरांसून येतात तर तांकां कसलोच त्रास जावचो न्ही. जे ते हांगा भोंवतात तेन्नाय काय त्रास जावचो न्ही. फेरी आसता 7 दीस तेन्ना 7 दीस फेरयेक भोंवता आसतना कांय त्रास जावचो न्ही. कोणाचे पॉकेट मारचें न्ही, कसलोच अनटुवर्ड इन्सिडंट जावचो न्ही, कसली ट्रेजडी जावची न्ही. हाज्या खातीर प्रत्येक डिपार्टमेंटाक आपोवन आमी ती मिटींग घेतात आनी त्याच संदर्भान आज आमी घेतिल्ली एक बरी मिटींग जाली. सगळ्या डिपार्टमेंट्सांनी आपले इनपुट्स दिले. आमी तांकां कितें आमकां सप्ता खातीर जाय नाल्यार कितें चलत आयिल्लें आसा ते आमी तांकां इनपुट्स दिले आनी एक बऱ्या हातून म्हणटा तशें एवरीबडी हॅज एग्रीड म्हणजे सगळे जे आमी सजेशन्स दिल्या ती करपा खातीर. आनी ह्या वर्सा आमी स्पेसिफिकली म्युन्सिपालिटीक सांगला की प्लास्टीक फ्री आमी वर्सान वर्स उलयता की प्लास्टीक फ्री जावचें म्हणून. हालींच आमी पळयलो की वर्ल्ड नेचर कन्जर्वेशन डे आमी सेलिब्रेट केलो आनी त्या खातीर आमी म्युन्सिपालिटीक स्ट्रिक्टली सांगलां की ह्या फावटी एक वेंडर बायोडिग्रेडेबल बॅग्स घेवनूच तांकां तुमी बसयात म्हणून हांगा आनी ताकाच म्हणजे हे जेन्ना लायसन्साक येताले तेन्ना तांकां स्ट्रिक्टली सांगपाचें ह्या बायोडिग्रेडेबल बॅग्स आसा तांचेच कडल्यान तुमी घेवपाक जाय म्हणून हें सगळें. आनी तशें केलें जाल्यार आमचे प्रमाणान थोडे प्लास्टीक फ्री सप्ता आमी करूंक शकतले. हाजे पयलीं ते इम्प्लिमेंट जायनाशिल्लें पूण ह्या फावटी आमी मातशें स्ट्रिक्टली धरलां. फायनींग आमी स्ट्रिक्ट करतले. जे कोण प्लास्टीक बॅग्स वापरतले बिलो द प्रिस्क्रायब्ड मायक्रॉन्स ताका आमी हे करतले. आनी सप्ता कमिटी नॉर्मली सदां भशेन ह्या वर्सा आमचो भरत कोलगांवकर हो अध्यक्ष जावन आयिल्लो आसा. तांचेय बरे विचार आसा की ह्या वर्सा कितें तरी वेगळेपण ह्या सप्ता भितर हाडचें म्हणून तांणीय बी थोड्यो गायडलायन्स आपल्या व्हॉलंटियर्सांक देवळा भितर कोण येतले तांकां दिल्या. सो ओवरऑल म्हणजे जोशी फॅमिलीच्या सगळ्या एडवायसान आमी सप्ता कमिटीच्या मार्गदर्शनान म्हाका दिसता हो सप्ता सदां भशेन बरो जातलो आनी आमी सगळ्यांक म्हणजे एक सेफ सप्ता आमी हें करपा खातीर सगळ्यो गोश्टी ज्यो करपा जाय त्यो करतले. ह्या वर्साचो सप्ताह हो 127वें एडिशन आसतलें जे 18 ऑगस्टाक सुरू जातलें आनी विल कंटिन्यू फॉर 7 days. सो पोरूं आमी नवे थोडे एक्सपेरिमेंट स्टार्ट केल्ले आनी ताचे आमकां यील्ड बरी मेळ्ळी. सो तरी सुद्दां थोडे आमचे अशे गॅप्स उरिल्ले. सो ते गॅप्स सुद्दां आमी कवर करपाचो ह्या वर्सा प्रयत्न करतले. सो तुमी जाणा की सप्ताक आमी फॉर द फर्स्ट टायम एक पब्लीक इन्शुरन्स आमी स्टार्ट केल्लो. सो हेय वर्सा तो इन्शुरन्स आसतलो आनीक थोडे अशे जे लॅक्युनेज आशिल्ले जे आमकां दुसऱ्या डिपार्टमेंटांनी आमकां पॉयंट आवट करून दिले. फॉर एग्जाम्पल लॉ अँड ऑर्डराच्या बाबतींत म्हणा अथवा जे कडेन थोडी बॉटलनेक्स अशी आसा जे कडेन क्रावड मॅनेजमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो त्या दृश्टीन आमी दुसऱ्या डिपार्टमेंटान तांचे कडल्यान तांचे इश्यूज आशिल्ले ते आयकून घेतले. तशेंच आमचे बी जे कितें आमी एड्रेस करूंक शकतात टू वॉट लेवल ताजे तांकां आमी फेर असो वाट आमी तांकां दाखयले कडेन आसा. आतां निश्चिंतपणान अंदू आमी पार्किंगा खातीर एक नवी फॅसिलिटी ओपन केल्या की पोरूं पळयलें आमी की जो पळय बायणा फ्लायओवर जो पळय तो सडा सायडींतल्यान आसा
थंय लोक रस्त्या सायडीन पार्क करून ऑल द वे चलून येताले. सो अंदू आमी जी आमकां HPCL कडल्यान जी जागा आमकां वेकेट करून मेळिल्ली, सो थंय टारींग बी सगळें जाल्ले कडेन आसा आनी थंय आमी आतां थंय पार्किंग आमी थंय घालपाचें आसा. आनी थंय पार्किंग घाल्या उपरांत अरावंड 800 ते 1000 गाडयांचे तरी थंय पार्किंग जातलें अशें आमकां अपेक्षा आसा. लोकांनी ह्या खातीर मातशें आमकां कॉपरेशन करचें. पार्किंग फ्री ऑफ कॉस्ट आमी दवरिल्ले कडेन आसा. दुसरी गजाल जे कडेन आनी ती फॅसिलिटी अशे डिवोटीनी यूज करची, अशे भाविकांनी यूज करची जे कडेन जे आपल्यो गाडयो आमच्या सडा सायडींतल्यान ते तेवटेंतल्यान येतले, म्हळ्यार वेस्ट सायडींतल्यान ते भितर सरतले. ज्यो गाडयो ज्यो पळय फुडल्यांतल्यान येतल्यो म्हणजे ज्यो शिपयार्डा कडल्यान येतल्यो तांकां आमी KTCचो बस स्टँड यूज करपाचें आमी मागिल्ले कडेन आसा. आतां दुसरी गजाल, तश्योच त्यो गाडयो फुडें येतल्यो आनी सेंट एंड्रू जंक्शना कडल्यान जो नवो अंडरपास जो पळय काडिल्लो आसा थंयच्यान ते उपरांत तानिया हॉटेलाचें जें पळय हें आसा, तानिया ऑपोजीट जें पळय पार्किंग आसा, जे कडेन म्हणटा तें आमचें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचो पार्किंग, सो थंय पार्किंगाक त्या पार्किंगाची फॅसिलिटी आमी आतां यूज करपाचे आसात. सो गाडयांचे खातीर खंयच अशें पार्किंगाचो इशू जावपा जायना ही कॅर आमी हे खेप आमी फोकस केले कडेन आसा. सर प्लास्टिकाच्या बाबतीन कशें तरेन केलं? हय, प्लास्टिकाच्या बाबतींत तुमी जाणात की आमी जो पळय वेंडर आमचे कडेन रजिस्टर जाता त्या टायमाचेर आमी तांकां बायोडिग्रेडेबल पिशव्यो दितात. पूण अशें जाता की त्यो पिशव्यो पावनात. सो MLA कडल्यान तांचे कडेन एक सजेशन आशिल्लें की आमी एका ठरावीक अंतराचेर ते स्टॉल्स दवरचे. सो तशें आमी प्रयत्न करतले स्टॉल्स दिवपा खातीर, सो दॅट ही बायोडिग्रेडेबल पिशव्यो ज्यो पळय आसा त्यो सप्लाय तांचो वाडटलो, सो दॅट ती आनी हो सप्लाय जे पळय स्पुरियस जे पळय प्लास्टीक जे पळय जाता, पिशवी जे पळय येता पळय ताका कंटेन करपा खातीर.